गोंयांतली सुमार 40% घरांक घर क्रमांक ना आनी देखून ती बेकायदेशीर थारता असो दावो आदलो उपमुख्यमंत्री मनोहर आजगांवकार हाणें केला. जर ह्या बेकायदेशीर घरांचेर कारवाय करीत सरकारान ही घरां मोडपाक सुरवात केली जाल्यार अर्दे गोंय रिकामें जातलें अशें आजगांवकर म्हणटात. एक म्हणते लिगली हाऊस नंबरचो टेक्निकल अप्रुवल घेवन टाउन कंट्री प्लॅनिंगाचे अप्रुवल घेवन जेन्ना पंचायती कडेन मागता तेका लिगली हाऊस नंबर मेळटा, तेका हाऊस नंबर म्हणटा. आणि जो तेका हाऊस नंबर मेळना, टेक्निकल अप्रुवल मेळना, ती घरां इलिगली बेकायदेशीर अशी आमच्या गोंया भितर कमीस कमी 40% वयर आसली. अर्धे गोंय खाली जावंक शकता. जेका टेक्निकल अप्रुवल मेळना तेका हाऊस नंबर दिवंक शकना. अशे कितलेशे कॉलनी आसात. आज आमकां दाखयता तो हाऊसिंग कॉलनी दाखयली, हिची जो हांव गेलो त्या हाऊस नंबराची. मोती डोंगर घेयात, फकीरबान घेयात, आझाद नगरी घेयात, सदूबान घेयात, तलेबान घेयात, जुवारी नगर घेयात, म्हापसा कासरवाडे घेयात, दुसरे म्हापसा खोल्लेर घेयात, कुर्तोरीम कारगिल घेयात. ह्यो ज्यो कॉलनी आहात आनी कितल्योशो आसतल्यो. आमचो गोंयकार लोक या आमचो बायलो जस तरी जेन्ना खंय जमीन घेता तो घर बांदता. तूं फुडल्यान परवा करना, ताका हे प्रोसिजर खबर नासता कितें आहा तें टेक्निकल अप्रुवल कसो घेवप, कितें करप आनी केन्ना वचप. तो घर बांदून उडयता. हे मिडियाक खबर आसपाक जाय. तें घर बांदलें म्हणल्यार इलिगल जालें, कायद्यान बसना तें. मागीर हांव जेन्ना आमदार आनी मंत्री आसतना हो एक्ट आयलो. हो एक्ट आयलो, त्या एक्ट भितर तो कायदो करपाक 40 आमदार आसात. बाबू आजगांवकर एकटो ना. जी घरां आसात 15-20 वर्साची त्या घरांक EHN हो नंबर दिवप. हे खंय पास जाला, असेंब्लीन पास जाला.